भोवती तुझे तन पोशिसन भरून पराक्रितन परगडतिल्या तुझी दिवरी तुवें आमकां मेजता इश्ट म्हणून आपयला दैवी जीवन भरला भावता एकवटायला कसा मनान एक संभावार्ता एकवटान जमल्यान सोम्या तुझे भोवती तुझे तन पोशिसन भरून पराक्रितन परगडलेल्या तुझी हिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, एकलो तरणाटो जेजू सरशी सासणीक जिवीत जडचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय म्हणून विचारूंक येता. तो जेजू ताका उपादेश पाळूंक सांगता आसतना तो म्हणटा, म्हज्या ल्हान प्रायेरतावन हे उपादेश हांव पाळून आयलां. हांवें कितें आनीकय करूंक जाय. आनी जेजू म्हणटा, जें कितें तुजे लागीं आसा तें सगळें वीक आनी दुर्बळ्यांक तूं वांट. आनी इतलें म्हणटा आसतना ताचें तोंड भावता आनी तो फाटीं वेता. ही ग्रेस काय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, त्या तरणाट्याक सर्गेचें राज जोडच्याक एक अडखळ जाता. न्हय ती ग्रेस काय पाड देखून बदलाक त्या तरणाट्याक त्या ग्रेस काय थंय इतलो मोग आसलो की ताच्या मुखार देवाचो मोग ताच्या काळजांत इल्लोसो उणो आसलो. देवाच्या त्या उल्याक पाळो दिवचें धैर्य ताचें थंय उणें आसलें. ग्रेस काय थंय आसचे सक्तेचेर ताका विश्वास आसलो, पूण त्या देवा थंय आसलेले सक्तेचेर ताका विश्वास नासलो. आनी त्या देखून त्या जेजूक तो सोडून गेलो. पूण हांगासर आसा आमचो सांत या पोंतळाचो पात्रोन सांत आंतोन. तो दुबलो न्हय, ग्रेस मंतानाच्या कुटुंबाचो. पूण तो कितें करता, त्या जेजूच्या त्या देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन ताची ग्रेस काय सगळी तो सांगता, दुर्बळ्यांक तो दिता आनी तो त्या जेजूचो पाटलाव करता. आनी जर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ग्रेस कायेंत आसच्या त्या बळाचेर ताणें विश्वास दवरलेलो जाल्लो जाल्यार आज सांत आंतोनीचो कोणूय उडास काडटे ना. पूण देवाच्या सक्तेचेर ताणें बरवसो दवरलो देखून आज ताचो उगडास आमी काडटा. आज ताचे विनवणेची सकत आमकां मेळोन आसा. आजून तो तसो व्हरतो आधार आमकां दिवन आसा. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सांत आंतोनीचें जिवीत आमच्या समोर आमी दवरया. ताणें कशें देवाच्या त्या सक्तेचेर बरवसो विश्वास दवरलो गे, तसोच आमी न्हय आमच्या थंय आसलेल्या शिकपाचेर, धनदिरव्यांचेर, ग्रेसकायेचेर न्हय, बदला देवाचेर आमी विश्वास दवरया. देवाच्या सक्तेचेर आमी विश्वास दवरून आमी जियेवया. आनी तवळ मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ती देवाची सकत आमचें जिवीत चलयतली. आमी आशिल्लें आमकां फावो करतली. आनी आमच्या जिवितांत जें कितें असर्यां आमी आशेतांव, जायजें म्हणून लालेतांव, ती असर्यां त्या देवाच्या सक्तेन घडटलीं. तर असलो भावार्थ त्या देवाचेर आमी सदांच कंसोवन आमचें जिवीत जियोवंक आमी आदार मागता आसतना
हो आदार सांत आंतोन ताचे विनवणे मकान आमकां जोड दिवं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी एका काळजान आनी एका मनान प्रार्थन करया. म्हज्या भावा भयणींनो, हे पवित्र गोड फावते परे संभ्रमूक आमची पातकां वळखून घेवया. सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो, म्हजो गुन्य हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भगवान सदांच अंकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूळट कर, काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, काकूळट कर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती बऱ्या मोनाच्या मनशां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका वाकणटा, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका महिमा दिता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका दिन वाजता. सोम्या एकल्याच जमीत पुता, जेजू क्रिस्ता. सोम्या देवा देवाचे शिळये, बापाच्या पुता. तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूळट कर. तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमचे मागणे आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची काकूळट कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो सोमी, एकलोच तो बोवोरतो. आमेन.
सर पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, तुवें तुजे परजेक पादवासो भाग्यवंत आंतोन करया बाबडतासो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक तीरपात्रोन जावन दिल्लो. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताचे शिकोवन पाळून सगळ्या आमच्या अडकळींनी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां बोगाशें कर. आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. एझेकियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, तीराच्या फुडाऱ्यांक सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुजें काळीज गर्वान भरलें देखून तुवें म्हळें हांव एक देव. दर्या मदें देवाच्या सदरेर हांव बसलां. जरी तूं मनीस आनी देव न्हय, तरी तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. वय तूं दानियेला प्रास अदीक जाणार. खंयचोच घूट तुजे तावन लिपोवन ना. तुज्या जाणवयेन आनी तुज्या गिन्यानान तुवें जायती गिरेस्तकाय जोडलाय. तुज्या भंडारांनी तुवें भंगाराची आनी रुपयाची रास केलाय. व्हड जाणवायेन तुवें वेपार कर, तुजी गिरेस्तकाय तुवें वाडयलाय. आनी तुज्या गिरेस्तकायेक लागून तुजें काळीज गर्वान भरलें. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय देखून हांव तुजे विरोध सगळ्या राष्ट्रां मदें अति निश्ठूर आसात त्या परक्यांक धरतलो आनी तुज्या सोबीत जाणवयाचेर आपली तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव बसयतले. ते तुका फोंडांत उडयतले आनी दर्या मदें एक क्रूर मरण तूं मरतलोय. तुजो जीव करतल्या मुखार हांव एक देव अशें म्हणटलोय. ना, तुजो संवाद करतल्याच्या हातांत तूं एक फकत मनीस आनी देव न्हय. तूं परक्याच्या हातांत पडोवन सुन्नत करूंक नातल्यांचें मरण मरतलोय. कित्याक हांव उलयलां म्हणटा सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. हांव तांकां पिटो पिटो करता अशें हांवें म्हणलें. मनशा मदलो तांचो उगडास आळवून सोडता. पूण दुस्मानाच्या खिणपाक हांव पियेलो. तांच्या दुस्मानांनी सुख समजूचे नाका. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. आमच्याच पावल्यांक जैत मेळ्ळें, सर्वेस्परान हातूं कांयच केलें ना. अशें म्हूण ताणें म्हणचें नाका. कितल्या मटवेन दिश्टीचे राष्ट्र हे, तांचे थंय समजोनेस ना. मरण धाडता आनी जीवन करता
तांकां विकृत केल्ले नैसल्या ताणे तांकां सांडून घालो नातलेले जाल्या एकल्यान 1000 जाणां धांवडोवचे आसावे दोगां निमती 10,000 फळाफळ घेवंक येतवे मरण धाडटा आनी जीवन करता तो हांव एकलोच तांच्या नाससो दीस भोव लागींच आसा तांची निमाणी घडी धांवत येता कारण सर्वेस्पर आपले परचेक नीतकन दितलो आपल्या सेवकांची तो दया करतलो मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच जेसू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्या सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो मातेवा परमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या तोवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगतां ग्रेस्त मनशाक सर्गेच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले परत्यान हांव सांगतां एक खरें तरी सुव्याच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस सर्गेच्या राजांत तितले ससारायेन रिगासो ना इतलें आयकून ताचे शिस तटक्क जाले आनी म्हणाले तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें जेजू तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो आमी पळय सक्कड सांडून तुजो पाटलाव केला आमकां तर कितें मेळटलें ताका जेजून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगतां नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनांचेर बसून इस्रायेलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवां पासत घरदार भावा भयणींक आवय बापायक भुरग्यां बाळांक आनी भयण बाट सांडलां तांकां 100 वांट्यांनी पाटी मेळटलें आनी तो सस्नीक जिवीत जडटलो पूण साबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले सोम्यांचें शुभ वर्तमान क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या बाबांनो आनी भयणींनो
आयचे सुवार्थेंत आमकां जेजून सांगलेलें आसा ग्रेस्त मनशाक सर्गेच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले म्हणून. असाध्य म्हणून तो म्हणना न्ही, असाध्य म्हणून म्हणटा गे ना, बदलाक तो म्हणटा कठीण कश्ट मारतले म्हणून. कित्याक ग्रेस्त मनशाक सर्गेच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट ह्या विशयांत थोडो नियाळ आमी करया. ताच्या पयलें एक सवाल हांवें तुमच्या लागीं विचारचें आसा. आतां ग्रेस्त मनीस म्हळ्यार कोण? हात वयर घाला आपल्या. हां, ग्रेस्त मनशां हांगासर आसा जाल्यार हात वयर घाला. कोणी घालनात. ओके, तशें म्हळ्यार ग्रेस्त मनीस कोण म्हणून तुमकां कळीत ना म्हणून जालें न्ही. त्या देखून ग्रेस्त मनीस कोण गे म्हणून आमी पळोवया पयल्यान पयलें. आतां ग्रेस्त मनीस म्हळ्यार कोण गे म्हळ्यार आमच्या गरजेक कितें आमच्या लागीं आसा. जर तुज्या लागीं घर आसा, दिसाक सकाळींचें ब्रेकफास्ट, दनपारांचें जेवण, रातचें जेवण करूंक तुका कांय प्रॉब्लेम नात. ओके, ताच्या उपरांत तुका ल्हान ल्हान भुरगीं आसात जाल्यार तांच्या शिकपा खातीर तांकां इंजिनियरींग करता वरेक या तांणी कामांक लागच्या वरेक तांकां तितलें तांणी आशिल्लें तितलें शिकप दिवंक कांय प्रॉब्लेम ना तुमकां, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी भुरगीं हुशार आसल्यार, नीट परिक्षण टॉपर आनी आयल्यार आनी JEE मेन्स आसल्यार ते पयशे उरतात तुमचे लागीं न्ही गे. मस्त जाणांचे पयशे उरतात. कित्याक म्हळ्यार भुरगीं तितलीं शिकोवंक हुशार आसतात थोडे फावटी, कांय कर्स कांय आसना. ओके, ताच्या उपरांत न्हेसोवंक पप्पो आनी तो इल्लो कॅरेक्टर आसा जाल्यार हर एका फेस्ताक एक नवें वस्तूर हाडचें तितलें, क्रिसमसाक आनी एक खंयच्याक इस्टराक, मागीर व्हडल्या फेस्ताक हाडटात गे. व्हडल्या फेस्ताक या आसिल्लेंत घालतात गुतूना. ओके, ताच्या उपरांत आनी खंयच्या मेन फेस्तांक आनी कोणाचेंय घरांत कुटुंबाचें क्लोज आसल्यांचें काजार आसता आसतना एक नवें वस्तूर हाडूंक पयशे सफिशियंट आसात. ताच्या उपरांत वचून येवंक व्हेकलांक कशें जायचें न्ही गे. एक व्हेकल काण घेवचे तितले पयशे आसात, या 1-2 व्हेकलां घरां आसात. ताच्या उपरांत हांवें कितें म्हणचें म्हळ्यार इतलें पुरो तुमकां सफिशियंट आसा जाल्यार यू आर रिच. समजलें गे? यू आर रिच, यू आर नॉट पुअर, यू आर नॉट पुअर. कोण दुबळीं गे म्हळ्यार थोड्यांक घर बांदूंक बारीक कश्ट जातात. एक घर ना तांकां, भाड्याच्या घरा रावतात. फेस्ताक एक नवें वस्तूर सयत काणगी येतना चिंतीचें पडटा. आज जेवंक आसा, फाल्यां गुत्तूना. काल एकलो हांगासर आमच्या स्टॉलाचे वस्तू हाडून आयिल्लो. तो म्हणा लागलो, ಅದು ನಮಗೆ ಒಂದು ದಿನ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಹೋಗದೇ ಇದ್ದರೆ ಮತ್ತು ಆ ದಿನ ನಂತರದ ದಿನ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತದೆ. ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ದೇವರ ದಯಿಂದ ನಾನು ಯಾರೋ ಒಬ್ಬ ಕ್ರೈಸ್ತನು ನನಗೆ ಒಂದು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಫೋಟೋ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದ ಫಾದರ್, ನಾನು ಅದನ್ನು ಈಗಲೂ ಇಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ. ತೋ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಹಂಗ ಸರ್ ಎನ್ಸೋ ಹಟ್ಟಿ ಕುದುರುವೆ ಇಲ್ಲೋ ಅವರು ನನಗೆ ಒಳ್ಳೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ನನ್ನ ಮಗನಿಗೆ त्या पियूस नगर इस्कला ಅಂತ ಸೈನ್ ಪಿಯೂಸ್ ಇಸ್ಕಲ ಅಂತ ಆಟವೆನ್ಗೆ ನೋವೆನ್ ಸಿಕ್ತಾ ಅಲ್ಲಿ ಫ್ರೀ ಸೀಟ್ ಸಿಕ್ಕಿದೆ ಫಾದರ್. ಮತ್ತು ಇನ್ನೊಬ್ಬನಿಗೆ ಕೂಡ ಅವರು ತುಂಬ ಕನ್ಸೆಷನ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ತಶ म्हणालागलो. पळया भुरग्यांक जाल्यार एक शिकाप दिवंक कस तो उलयता आसतना सामको कळटा तो ग्रेस्त न्हय म्हणून, तो ग्रेस्त न्हय म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ताका सफिशियंट ना. मग भवानो आनी भयणीनो, जर आमच्या लागीं आमच्या गरजेक जावं पुरो हेल्थ, जावं पुरो एज्युकेशन, जावं पुरो आनी कितें, जावं पुरो वस्तू, जावं पुरो आनी कितें खाण, तें पुरो आमकां सफिशियंट आसा जाल्यार आनी तितलें आमी खर्च करून आमकां सडीत आसा जाल्यार उरता जाल्यार वी आर रिच. आतां ही ग्रेस काय आमच्या थंय आसली ती आमकां केदाळा एक अडकळ जाता.
ग्रेस काय एज सच आमी म्हणयत इज नॉट बॅड कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्याक आमी गेल्या जाल्यार अब्राम दुबळो गे अब्राम दुबळो न्हयत न्हय मस्त आसलें ताका मस्त आसलें ही वॉज व्हेरी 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 रिच त्या देखून ग्रेस काय वायट जाल्ली जाल्यार देव अब्रामाक ग्रेस काय दितो ना आतां जॉबाचें पुरो होगडायलें ताणें न्ही गे ग्रेस्त आसलो पूण ताची परिक्षा केली सैतानान तो ग्रेस्त आसलो दुबळो जालो ताच्या उपरांत ताच्या भावार्थाक लागून ताच्या पत्नीक लागून देवान परत्यान ताका ग्रेस काय दिली की ना दिली आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा की म्हळ्यार पयलें ताच्या लागीं कितलें आसलें पळया ताच्या की चड देवान ताका दिलें म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता त्या देखून ग्रेस काय कितें म्हणटात पाड जाल्ली जाल्यार दितो ना आतां दावीद राय सोलोमन राय सोलोमन रायाच्या वेळार आसले तितली ग्रेस काय ह्या संवसाराच्या खंयच्या चरित्रेन ती खंयच्या रायान अनुभव केल्ली ना तितली ग्रेस काय ताच्या थंय आसली त्या देखून ग्रेस काय एज सच इज नॉट बॅड आमी सगळ्यांक ग्रेस जावंक आशा येता वैगी ना त्या देखून आमी इन्वेस्ट करता शेअर मार्केटीन घालता ताच्या उपरांत बँकांत FD दवरता आसात सफिशंट आसात आनी इल्ली इंट्रस्ट मेळोवन दी म्हणून ताच्या उपरांत 6.5 इंट्रस्ट आसा जाल्यार येवच्या म्हयन्यांत येता आसतना ते म्हणटा इंट्रस्ट जास्ती आಗಿದೆ ಹೌದು 7.5 ಆಗಿದೆ ಈಗ तशें जाल्यार हें मोड आतां परत्यान 7.5 घाला म्हणून आमी परत्यान आमी FD चेंज करता न्ही गे आनी इल्लें मेळोवन दी म्हणून इज देर harm in it? Is it bad? Never. ना ग्रेस काय करा कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलेलें आसा त्या तालेंत दिल्ल्या मनशाक कोण ती तालेंत विनियोग करिनासतना कोणें पूर्ण दवरलें ताका ताणें शिक्षा दिली न्ही गे आनी एकल्याक सडीत केल्ल्याक ताणें आनीकय सडीत दिलें गॉड लव्स तुमकां दिल्लेलें तुमकां मेळिल्लें देवान मेळिल्लें तें विनियोग केल्ल्या वेळार तुमी सडीत केल्ल्या वेळार देवाकी खुशी जाता तुमचे वयर तुमचे प्रयत्न पळोवन तुमी करचें काम पळोवन त्या देखून तें करचें वायट न्हय केदाळा तें वायट जाता हें सवाल आमी विचारूंक जाय केदाळा तें वायट जाता गे म्हळ्यार जर ही म्हजी ग्रेस काय ह्या ग्रेस कायेक जर हांव चिडकालां इतलें चिडकालां गे एकलो येता म्हजे लागीं मागोवंक एकल्याची गरज म्हाका समजाता आतांच्या काळार समजोवंक कांय कस ना कोणा मुखान जाल्यार माध्यमा मुखान जाल्यार आमकां समजाता जर म्हजें तें एटॅचमेंट म्हजी ती चिडकोवणी म्हाका आनी त्या एका मनशाक इल्लें तरी हेल्प करूंक जर म्हाका फाटीं दवरता जाल्यार आनी एकल्याचें दूख पुसूंक ही म्हजी आशा ग्रेस काय तें आसलेली म्हजी आशा ग्रेस काय तें आसलेलें म्हजें एटॅचमेंट जर म्हाका ताचें इल्लें दूख पुसूंक फाटीं दवरता जाल्यार एका शेजारांत एका दुबळ्याचें काजार आसा म्हज्या दुवेच्या काजाराक ह्या म्हज्या पुताच्या काजाराक हांवें करशिल्ल्या पयशां तसलीं 4 काजारां काडी येती आसलीं तितलें करशिल्लें हांवें पूण त्या एका दुबळ्या कुटुंबांत एक काजार जाता आसतना इल्लेशें हांवें कुमो करूंक म्हाका जर तांणी विचारल्या जावं पुरो ह्या विचारिनासतना उरल्यान जावं पुरो ती कुमो करूंक जर म्हाका ती म्हजी आशा ती म्हजी तें म्हजें एटॅचमेंट म्हाका फाटीं करता जाल्यार धवळ मुखार भावान बेनिनो ती ग्रेस काय एक अडकळ जाता तसलें एटॅचमेंट आसलेल्यांक ग्रेस काय तें तसलें एटॅचमेंट आसलेल्यांक ही ग्रेस काय अडकळ जाता म्हणून जेजू हांगासर आमकां शिकयता त्या देखून ग्रेस काय अडकळ जायना आमचें तें ग्रेस काय तें आमचो आसली ती आशा एटॅचमेंट या आमचें तें चिडकोवणी ती अडकळ जाता
ती अडकळ जायना अशें आमी कशें कितें करियेत हांगासर त्या कितें म्हणटात ज्या जेजून सांगलेलें आसा त्या तरणाट्याक तरणाच्या पयलें आमकां आयिल्लें आसा तें कितें म्हळ्यार वच तुजें तें आसलें वीक आनी तें दुर्बळ्यांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर इल्लेशें दुर्बळ्यांक दी सगळें दुर्बळ्यांक दी म्हणून जेजू सांगना आमच्या गरजे भायर आमकांत कश्टांत घालन आनी एकल्याच्या कश्टांक पाव म्हणून तितलें सांगना थोडे तशें करतात कांय प्रॉब्लेम ना आतां सांत आंतोनू सगळें ताणें विकलें आनी दुर्बळ्यांक दिलें तो एक याजक त्या देखून तो कश्टांत पडोवना हेरांक दिल्ल्या वरवीं कश्टांत पडोवना तशें तुमकां फॅमिली आसलेल्यांक ताच्या उपरांत भुरगीं आसलेल्यांक शिकप आसलेल्यांक तुमी सगळें वचून तुमच्या भुरग्यांक घरा बसया म्हणून देव सांगता गे तुमच्या भुरग्यांक शिकप दिनाका म्हणून देव सांगता गे ना तशें तो सांगना बदलाक कितें आमचें तें सडीत आसा तांतलें आमी हेरां लागीं वांटून दिता आसतना मगाळ बाबान आनी बेनीनो तोवळ ग्रेस काय कितें जाता की म्हळ्यार एक माध्यम जाता आमकां सर्गींच्या राजाक व्हरून पावोवची हांगासर आमी पळयता आयचे सुवार्तेंत शिस जेजू लागीं म्हणटात अळे आमी सक्कड साणून तुजो पाटलाव केला तर आमकां कितें मेळटलें आतां पळया शिस दुबळ्यागी सांगा आतां जेबेदेवाचे पूत आमकां पवित्र पुस्तकांत पळोवंक मेळटा तांचें तें बिझनस जावन आसलें मास्टर लिडरचें बिझनस आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता कितें म्हळ्यार ताका कामागारी आसलें म्हणून आनी त्या काळार एक बिझनस चलोवचें आनी कामागारांक दवरचें म्हणटा आसतना दे आर व्हेरी रीच पूण जेजू खातीर देवा खातीर ते कितें करतात तांचे ग्रेस काय सोडतात पूण तांच्या फाटल्यान बिझनस कोण पळयता तांचो बापूय जेबेदेव मागीर पळयता ही इज कंटिन्युईंग द बिझनस ताच्या उपरांत जेबेदेवान तांच्या पुतांक ताच्या बिझनसा मुखान कोमो केल्या जावं पुरो जेजूक ताच्या शिसांक केल्या जावं पुरो पूण ते विचारतात आमी इतलें परत त्याग केला आनी आमकां कितें मेळटलें आनी जेजूचें उतरां चड आसात पूण जिस्तावान सांगचें जाल्यार कितें म्हळ्यार तुमकां सर्गींचें राज मेळटलें तुमकां थंयसर स्थान मेळटलो सर्गींचें राज तुमकां दितलें म्हळ्यार तांची ग्रेस काय ताणें त्याग केल्ली एक जावंक पावता एक चॅनल सर्गींचें राज जोडूंक त्या देखून मगाळ बाबान आनी बेनीनो केदळा हें एटॅचमेंट म्हाका आनी एकल्याक कोमो करूंक आनी एकल्याक पावोवंक सोडिनांगी तोवळ ही ग्रेस काय पाड जाता ही ग्रेस काय असल्या ग्रेस कायक लब्धल्ल्यांक सर्गींचें राज जोडूंक कश्टाचें जाता पूण कोण ह्या ग्रेस कायक लोब्धो ना तांच्या संगता हेरांक तो कोमो करन आसा हेरांच्याय गरजान तो पावोन आसा तसल्यांक ती ग्रेस काय त्या सर्गींच्या राजाक व्हरचें पावोवचें एक माध्यम जावन बदलता आनी आयच्या दिसा मगाळ भावना बेनीनो ही सुवार्ता आमी नियाळ करता आसतना जेजू आमकां सगळ्यांक आपयता तें कितें म्हळ्यार जर आमकां असली ग्रेस काय देवान दिल्या तर ह्या ग्रेस कायक आमी अडसून रावनासतना ती एक आमकां सर्गींच्या राजाक व्हरून पावोवचें एक माध्यम कशें आमी करूंक देव आमकां आज आपोवणें दिता तर ह्या उतरान आसलेलो संदेश आमी घेवया आनी कोण आमी आखेरेक म्हणयेत ग्रेस काय असलें सर्गींच्या राजाक व्हरचें माध्यम जावन बदलिता तो खंडीत जावन ह्या संवसारांत हांव त्या सर्गींच्या राजाक पावता तर मगाळ भावन बेनीनो आमकां देवान दिल्ली ग्रेस काय त्या सर्गींच्या राजाक आमकां आपोवन व्हरचें तें एक माध्यम कशें आमी गळसूंक आमकां तसो देव आदार दिवं दी जणवाय दिवं दी कृपेन भरून दी म्हणून आमी मागया आमेन मुगाळ भवन आनी बेनीनो देव आमचो भोव काकूळ दिसो बाप आमची मागणी तो आयकता ताचे समोर बाबरतान आनी विश्वासान रावून आमच्या गरजां खातीर आतां आमी प्रत्येक जावन मागया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान
तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशें बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर, सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता सा आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते सामा तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टोवच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या पुनशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंक कशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कसकी गरजां पासून आमी मागया. ह्या पुंतळाक भेट दिवच्या जायत्या भक्तिकांनी तांचे त्या समांगासर बरोवन घाल्लेले आसात. त्या सकट तांच्या गरजांनी देव तांकां पावोवन दी म्हणून आमी मागया. जायत्या पिडेस्तांनी कॅन्सर काळजा संबंधी पिडा आसलेल्यांनी मारणांतीक पिडेन कश्टांतल्यानी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. तांकां भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया. सर्गेच्या मोगाळ बापा तुज्या मोगाचेर आनी तुज्या धनीपणाचेर आमचो खरो आनी दृढ भरवसो दवरून भावार्थ दवरून जे आमी तुजे लागीं मागलां तें सगळें आमच्या भावार्थाक लागून आनी तुका आमचे तें आसलेल्या वर्त्या काकुळतेक आनी मोगाक लागून आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. देण्याने सोम्या हसिता वेसनारंगाळ वत्राने तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजांनी काणीक हाड येता. उल्हास भरीत गीतांनी वपुटी दिता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वादान दये तुगे तिचे सवे आमकां तुगे. मोगाळ बापा सर्गेच्या पदवेदाराया सर्वेस्परा रचणारा सृष्टी करणारा हर एक जीवी हसिता तुका नावडता. तुझे मुखार सरपडता तुका वाकडता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वादान दये तुगे तिची सवे आमकां तुगे. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वादान दये तुगे तिची सवे आमकां तुगे.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पळय सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर पदवेदारा देवा, अंतोन तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक तुजे वेदेर आमी दवरल्यान ती आमची दानां स्विकार कर आनी ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुवें आमकां महिमेवंत केलो तशें आमकां तुजी काकुळट दाखय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सरकाळी आनी सरतय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. अंतोन तुज्या भक्ताचे पदवेन तुजे पवित्र सभेक तूं संतोष दिताय. अशें ताच्या भाग्यवंत जिविताचे देखीन तूं तिका धैर्यान भरताय. ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजवाडायताय आनी ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळताय. देखून सर देवदूतां आनी संता भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पर देव, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. होसाना ओम सर्गी, होसाना ओम सर्गी. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओम सर्गी, होसाना ओम सर्गी. सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो परत दिन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो. म्हणून हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताचे काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांच्या बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी साबारां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good. सोम्या आमी हुंडो खाता आमी एका सिंपले पियेता इतले पावटी तुप हृदयस आमी मरण सरगडता. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवंतपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याचे काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भगवंत बापा आनी लसली आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्करणी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितेमगांत संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवर्षान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उगडास कर आनी तुज्या काकुळतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची काकुळत कर म्हण आमी मागता. अशें भाग्यवंत अवकार मरये देवाचे मे संगाती, भाग्यवंत झुज ती जपती, भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यांत त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर ससनांच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे संगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे संगातांनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर पदवेदार बापा सर मानांनी महिमा तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. देवाच्या उतराचे शिकोवन घेवन आनी आमच्या सोडवंदाराचे आज्ञा मनांत धरून ताणंच शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवर्षान अत्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिवणी
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी. पळया ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात्र उलय आनी म्हज्या आत्म्या भलायकी मेळटली. भागमोचे के देवरते सोम्यात कासेमचे दुर्बळ्या काळजांत म्हज्या तुका स्वागत करचे. रास्तचे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे. फावो जाला म्हाका ते तुजी सवेर रावची. सोम्या तुझे पातेता, सदांच तुझे बरवस्ता. शांती प्रीती जीवन मुझे सदांच जियेता. सोम्या तुझे पातेता, सदांच तुझे बरवस्ता. शांती प्रीती जीवन मुझे सदांच जियेता. तुझे मोगान दिले करता पोषण आमचे. पवित्र गते तुझे जाला प्रेमन वर्ते. जीव दिवचे दास्ते खरे आमचे सडवणाचे. दिला आमकां बापान ते, हातीर एकवटाचे. सोम्या तुझे पातेता, सदांच तुझे बरवस्ता. शांतीन प्रीती जीवन मुझे सदांच जियेता. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा भाग्यवंत आंतोनीच्या दाबाजांत वांटो घेतलेल्या आम्हा समेस्तात नाही सर्गेंच्या जेवणांचे दैवीक बळ तीर जावं आनी वाडूं अशें आमी भावार्थाचें देणें संपूर्णपणे सांबाळूं आनी तुवें दाखयलेले सोडवण्याचे वाटेन चलूं क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. सर पोदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात सोम्याचें शुभ वर्तमान परगट करात. देवाचे होडुकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशेताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत हांव पाठयतां. ह्या पुंतळाक तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे सुमार 350 वर्सांची लांब दीर्घ चरित्र आसा आनी त्या दिसांतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनवणेचो विशेष आदार मेळोवन आसा आनी ह्या आदारान देवाचें व्हड कृत्यां सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या जिवितांत जावन आसात. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान हांगासर आयिल्ल्या तुमकांय ताचे विनवणेचो व्हड आदार फावो जावं दी आनी जें कितें तुमी मागलां तें सगळें तुमकां आनी ज्या कोणाक तें तुमी मागलां तें तांकां व्हड मापान फावो जावं दी म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमचे खातीर मागतलो म्हणून म्हजी मागणी बसयतां. ह्या पुंतळार हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पोणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यान सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. ह्या पोणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कंता, बिंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक कोणायकी आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणां प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाचे जेवणां प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी आदार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीं घेवचें चिंताप आमकां आसा. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन. हो आसरो जुनाच्या 13 तारखेर वार्षिक फेस्ता दिसा आमी उक्तावण केलां, आशिर्वाचन केलां. तरी ताचें काम संपूर्ण जावना. वयल्या फ्लोराचें काम जावंक आसा. आनी सांगता ऑक्टोबरांतावन सगळें काम वेळार जालें जाल्यार ऑक्टोबरांतावन आमी निर्गतिकांक काण घेवंक आरंभ करता. आनी ताजे फुडें हांगासर तेगां सिस्टरां येतात आनी तांचे पैकी एक सिस्टर नर्स जावन आसता. आनी ह्या निर्गतिकांक पळोवंकय आमकां जायतो खर्च आसा. आनी अशें ह्या बांदपा बाबतींत ह्या निर्गतिकांक पळोवंक आसच्या खर्चा बाबतींत कोणायकी तुमकां आदार दिवंक आसा जाल्यार आनी ह्या मुखांत्र ह्या काकुळतीच्या कामांक कुमो करूंक मन आसा जाल्यार जें कितें देवान तुमकां दिलां तें ह्या दुबळ्या धाकट्यांक सगळें वांटून घेवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान ह्या बऱ्या कामा खातीर आमी मोगान स्विकार करता. आनी तुमकां आमच्या मागण्यांचो आदार आनी मागण्यांचो सांगात आमी बसयता. आनी सांगाता ह्या पुंतळार एका इगर्जेची गरज आसा आनी ती इगर्ज बांदच्या पयलें इल्लोसो जागोय आमी काण घेवंक आसा. आनी त्या देखून जागो काण घेवचें योजन आमच्या मुखार आसा. तुमकां तुमच्या नांवार या तुमच्या कुटुंबाच्या नांवार या भाव भयणींच्या नांवार या देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सान्याच्या नांवार कांय इल्लोसो जागो ह्या पुंतळार आसा जंय अशी आशा आसा जाल्यार 1 सेंट जाग्या फाटल्यान रुपये 12,000 दिवन एक सेंट जागो तुमी आमकां स्पॉन्सर करियेत. हे दिशेनी तुमचो सहकार हांव मागतां. कित्याक ह्या पुंतळार कितें अभिवृद्धी जाल्या ती तुमचे वरवीं जाल्ली, सांत आंतोनीच्या भक्तिका वरवीं जाल्ली. आनी कितें मुखार अभिवृद्धी जावंक आसा एक पुंतळ
सगळ्यांक एक मागण्यांचो आनी भोव आकर्शीत जागो करूंक आनी कितें अभिवृद्धीची गरज आसा ते सगळे जावचे तुमचे तावनूच हे दिशेन खंडीत जावन तुमचे तावन सहकार मेळ्ळो बरोवसो आमचो देव तुमचे बरें मन सदांच आशिर्वादीत करून दी. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर आमी मोंती साहेबांचें फेस्त आचरण करता आनी तो दीस मंगळार येता जाल्ल्यान त्या दीस 9 हांगासर आमी करचें ना. ताच्या बदलाक ताच्या दुसऱ्या दिसा म्हणजे सप्टेंबराच्या 9 तारखेर आमी हांगासर बुधवाराच्या दिसा हें 9 करतल्या. हें गुमानांत दवरा, हेरांक तुमी ह्या विशयांत कळयात. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोवरतां. संगीत दिलां लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी, किर्तनां गावंक आनी कोयरांत आमकां कुमो करता रिना मेंडोन्सा तल्लूर, तशेंच बसरूर गायन मंडळीचे संदेय आमकां गायनांत कुमो करतात. तांचो हांव उपकार भोवरतां. तुमकां देव बरें करूं. तांच्या संगाता जायते स्वयंसेवक आमकां जेवण वांटोवंक आनी हेर रितीची सेवा हांगासर दितात. तांचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. आमी सुमेस्तां उबी रावया. 9 सुरवात करया. सुरविल्लें गीत आमी गावया. Interessai que tuka ajapa आपले मरण सुखान वरा देव सारताच्या नावान पळतात कोडा पिडेस बरे जाता दर्यां सांकलेंक तो फॉर्मायता अंजाम पांगड्यां पेऱ्यां पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा. पान नंबर 16 नवनांचे मागणे विश्वासान आनी व्हडा बरवशान आमी म्हणया. हे वर्त्या संतांतुनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी स तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबोळ दर्ये तण जातात. बंदिवानांचे सांकळे तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास सरन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातळी तुजें दवण तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पोनशेताक आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. ताचे विनवणेचो आदार आमकां दिवन देवातावन हे सर उपकार आमकां ताणें जोड दिवचे खातीर. भुरग्यांचें शिकप बरें जावन तांकां बरो फुडार मेळच्याक सर भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक विकून गेल्ल्या जाग्याचे पयशे बेगीन मेळोवंक तोंडा भितरलो फोड वचोवंक बरें काम मेळोवंक घेवंक आशिल्लो तो जागो घेवंक मेळोवंक सेवेक काम करूंक कुमोवंक आनी बेसावां मेळोवंक मन परिवर्तन जावंक मामाल पियेवणें सोडोवंक सिगरेट बिडी सेवान सोडोवंक स्टे ऑर्डर घाल्लें तें फाटीं काडूंक दूख सोंसची तांक मेळोवंक USAंत आसलेल्या एकल्याक भद्रते मेळोवंक आनी मत तिरासणान ताणें दवरूंक 13 वर्सांच्या एका भुरग्याक कॅन्सर पिडा आसा म्हणून कळून आयिल्लें आसा. ताका बरी भलायकी मेळोवंक कामांचेर दराळ आशिर्वादां पडोवंक बरी सैरीक मेळोवंक गरजेचीं दस्तावेजां मेळोवंक
एका भुरग्याक तें आसचें सगळें बें पयस वचोंक, आयर्लंड कामांची विजा बेगीनच मेळोवंक, कुटुंबाच्या सर सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, एप्टिट्यूड परीक्षा आसा ती बेगीनच क्लियर जावंक, नर्सिंग परीक्षा बऱ्यान जावन सर परीक्षा क्लियर जावंक, रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, पासपोर्ट नंबर मेळोवंक, मतीक समाधान मेळोवंक, घरचें रीण फारीक जावंक, रिणा विणें चिंतलें घर जावंक, भुरग्यांनी शिकिल्लें मतींत उरोवंक, घोवा बायले मदलो संबंद बरो जावंक, बेगीनच इज्रायलाची विजा येवंक आनी इज्रायलाक वेचाक इंटरव्यूवाक एकलो गेल्लो आसा ताची इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावंक, रीण फारीक करूंक जावंक, परगांवांत वेचे डॉक्युमेंट्स समा जावंक, शुगर कंट्रोलार येवंक, पायल्स गूण जावंक, पांयां गाठी दुखुणी जावंक, जाग्याचे रेकॉर्ड समा जावंक, कॉलेजीक वचोंक, सर अडकळी पयस वचोंक, भुरग्याचे देणे मेळोवंक, बिझनेस करूंक साध्य जावंक, कुटुंबा भितरले सर समस्या परिहार जावंक, एका कुटुंबांक वाट दिता म्हूण सांगलेली आसा आनी जाग्याचे वांटे इत्यार्थ करूंक आसात तें सगळें काम आरंभ जाल्लें तें बऱ्या रितीन जावंक, एकलो बाब UAE आसा, दुबय आसा आनी 17 दीस मात्र ताका उरल्यात, ताच्या भितर ताका काम मेळ्ळ्यार ताणें थंयसर रावचें मुखारसून वचेत, ह्या दिसां भितर ताणें आशिल्लें बरें काम ताका मेळच्याक मागया. आमच्यो गरजो आमच्या कुटुंबा खातीर, आमचे तावन मागणी विसरल्या खातीर आमी करची ती मागणी सांत आंतोनीच्या पांयां आमी दवरया. ताचे विनवणेचो आदार दी म्हणून मागून हे मागणी आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळी तूं दवर, तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी. सर कश्टांतले, विघ्नांतल्यान, वारांतले, पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनियामा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फौजांच्या खातीर. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. सोम्यांचे नांवी आमचो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयन आयक आमचे मागणे आनी म्हजे भोग तुजे मुखार पावून दे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. प्रार्थुया. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. जायतीं आमची भाव भयणी पिडेन कश्टून आसात. पिडेंत आसलेल्यांनी तांच्या भलायके खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. सोम्यांत हांव कशें गूण करचे सकत पिडेस्तांक वचून गूण करूंक सुरू करी लागले गी तशेंच आमच्या मागण्यांच्या ह्या वेळार सोम्या जेजू तावन आमचे थंय जिवंत आसलेल्या पुनर्जिवन जेजू क्रिस्ता तावन ती गूण करचे सकत आजून वाळोवन आसा ती वाळोवन वचून दी आनी ह्या सकट पिडेस्तांक तांकां बरी करून दी म्हणून आमी मागया. सर पदवेदारा आनी ससान देवा तुजी गूण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांचे जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजे साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार सोलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासाचें करी भक्तिवंत जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखून तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो
आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमी संकपेच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा, तुज्या उदारपणान आयच्या ह्या नोवेनाच्या दिसा हें जेवण तुवें आमकां सेवंक फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना हें जेवण तयार केल्लेल्यांचेर सेवच्या आमचेर आनी हें जेवण हांगासर देवंक दान दितेल्या हर एकल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तुजो मोग, तुजी काकूळट, तुजी दया आनी तुजें उदारपण आमच्या जिवितांत अनुभव करचें तसलें जेवण जावन तें तूं पवित्र कर, आशिर्वादीत कर म्हण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. Santanton Bapa, Bawurda Santa, तुझे सशी आयल्या मोडा मोगा, आजा पागरा मजदरा, जिवी तुझी देखील परत आम्हा सर्वां Santanto, Santanto, आजा पाचा Santa. मागसेबा आमची पासो जेजू लागी सदा. सांतांतो सांतांतो आजा पाचा सांता. मागसेबा आमची पासो जेजू लागी सदा. पुत्रा सोबे औकार बरी आशिर्वादी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.